सांगातान उलोवया. पयलो प्रश्न. बियेंत पुराय झाड पयलींच आसता काय? जाप ना. बियेंत पुराय झाड पयलींच आसना, पूण तातूंत एक सुकिल्लो अंकूर बीज म्हटल्यार एम्ब्रियो आसता. ताका मातयेंत घातल्यार आनी उदक मेळ्ळ्यार ताचें झाड जाता. दुसरो प्रश्न. बियेचें झाड जातलें जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? जाप. बियेचें झाड जातलें जाल्यार आमी बी मातयेंत पुरूंक जाय, ताका थोडें थोडें उदक घालूंक जाय आनी ताका सूर्यप्रकाश मेळोवन दिवंक जाय. तिसरें. झाडां आमकां कित्याक गरजेचीं? जाप. झाडां आमकां जगपाक प्राणवायू म्हणल्यार ऑक्सिजन दितात. तशेंच तीं आमकां फळां, फुलां, वखदां, खाणाचे पदार्थ, कागद, लाकूड आनी सावळी दितात. झाडां पावस हाडपाक मदत करतात. चिंतून बरयात. सकयल बिये संदर्भांत कांय उतरां दिल्यात. तीं उतरां कुशीक दिल्ले बियेच्या चित्राच्या भागांत दाखयात. पयलें दिलां अंकूर बीज. अंकूर बीज म्हणल्यार कितें? अंकूर बीज म्हणल्यार एम्ब्रियो, जो बियेच्या भितून आसता ताका आमी अंकूर बीज म्हणटात. बियेच्या भितरलो ल्हान कोंब ताका अंकूर बीज म्हणटात. अन्न सांठो म्हटल्यार फूड स्टोर, जंय फूड स्टोर जाता, दॅट इज द कॉटलिडॉन. बियेच्या भितरलो व्हड भाग जो अंकुराक अन्न दिता. निमणें आसा बियेचें कल्ल म्हटल्यार द सीड कोट ओ द आउटसायड कवरींग ऑफ द सीड, बियेचो भायलो थर. सकयल दिल्ल्या प्रश्नांक लागपी कांय पर्याय दिल्यात. हे पर्याय योग्य क्रमान लायात. पयलें. बियेचें झाड कशें जाता? अ. दिसपट्टो उदक घालप. आ. बी रुजोवन येवप. इ. बी मातयेंत पुरप. इ. ल्हव ल्हव ताचें झाड जावप. तर पयलीं खंयचें? तर पयलो पर्याय बी मातयेंत पुरप. उपरांत दिसपट्टें उदक घालप. तिसरें बी रुजोवन येवप. चवथें ल्हव ल्हव ताचें झाड जावप. प्रश्न 2. कळयेचें फूल कशें जाता? कळी म्हटल्यार बोंगो मीन्स अ बर्ड. अ. पाकळ्यो उगडटात. आ. कळी येता. इ. फूल फुलता. इ. मोनो कळो. तर पयलीं मोनो कळो. मोनो कळो म्हणल्यार ल्हान कळो, स्मॉल वन, स्मॉल बर्ड. दुसरें कळी येता. उपरांत पाकळ्यो उगडटात आनी निमणें फूल फुलता. सकयल दिल्ल्या चित्राच्या आदारान झाड आपणालें जेवण कशें करता हे विशीं सुमार 5 वळींनी बरयात. सुर्यकिरणां, कार्बन डायऑक्सायड आनी उदक हे आमकां दिल्यात, तर ताचेर आमकां आतां बरोवपाक जाय 5 वळी. पयलें. सुर्यकिरणां. झाडां सुर्यकिरणाच्या आदारान आपलें जेवण तयार करतात. दुसरें. कार्बन डायऑक्सायड. पानां हवेंतलो कार्बन डायऑक्सायड वायू आपले भितर घेतात. तिसरें. उदक. झाडाचीं मुळां जमनींतलें उदक ओडून घेतात. चवथें. पानांत आशिल्लो 5वें द्रव्य म्हणल्यार क्लोरोफिल आपलें जेवण तयार करपाक गरजेचें आसता. तें पानांक आपलें जेवण तयार करपाक गरजेचें आसता व झाडाक. 5वें. झाडां आपलें जेवण तयार करतात आनी हवेंत प्राणवायू सोडटात. हे प्रक्रियेक प्रकाश संश्लेषण म्हटल्यार फोटोसिंथेसीस अशें म्हणटात. झाडां आमकां कितें कितें दितात ताची वळेरी करात. देख, प्राणवाय. तर झाडां आमकां कितें कितें दितात
त्या झाडाच्या कुशीक तुमकां चित्रां दिसतलीं. तर झाडां आमकां फळां दितात, झाडां आमकां लाकूड दिता, झाडां आमकां कागद दिता, झाडां आमकां वखदां दिता, झाडां आमकां O2 म्हटल्यार प्राणवाय दिता, झाडां आमकां कापूस दिता, झाडां आमकां सावळी आनी आसरो दिता व घर दिता, घर बांदपाक मदत करता. तर पयलें प्राणवायू म्हटल्यार ऑक्सिजन. झाडां आमकां जगपाक प्राणवायू दितात. दुसरें फळां म्हटल्यार फ्रुट्स. झाडां आमकां खावपाक फळां दितात. तिसरें लाकूड म्हटल्यार वूड. झाडांचें लाकूड आमकां घरां बांदपाक, मदेर करपाक आनी जळोवा खातीर उपकारता. चवथें वखदां म्हटल्यार मेडिसीन. वखदी वनस्पती पासून वखदां तयार जातात. पांचवें कापूस म्हटल्यार कॉटन. कपडे तयार करपाक आमकां कापूस झाडां कडल्यान मेळटा. सवें सावळी आनी आसरो शेल्टर एंड हावस. झाडां मनीस आनी मोनजातीक रावपा खातीर सावळी आनी आसरो दिता. सातवें कागद म्हटल्यार पेपर. झाडां पुस्तकां करपा खातीर कागद दिता. भाशीक समजणी. कवितेच्या आदारान सकयल दिल्ल्या उतरांचीं उरफाट्या अर्थाचीं उतरां बरयात. पयलें पुराय. पुराय ताच्या ऑपोजीट अर्देकुटें ओ अर्दें. दुसरें रात, ताचें उरफाटें उतर दीस. तिसरें मोव घट. सकयल दिल्ल्या उतरांचें वचन बदलून बरयात. देख, बियो. पयलें झाड, झाडां. दुसरें कळो, कळे वा कळयो. चड आसले जाल्यार कळयो, ना जाल्यार एक आसा जाल्यार कळे. तिसरें फूल, फुलां. चवथें फळ, फळां. चला कृती करुया. खंयचेय एका कुंडेंत घालून तें किल्लोवन शिक्षकाक दाखयात. तें तुमी घरा करून शिक्षकाक व्हरून दाखोवंक शकतात. शिक्षणीक उपक्रम. पयलें खंयचीं 5 वखदी पानां दसोवन म्हायती सयत तकटो तयार करात. So collect 5 medicinal leaves, paste them and make a information chart. आता कसली वखदी झाडां घेतलीं तुमी? तुळस घेवंक शकता. तुळस खोकली आनी जर आयल्यार पानां उपेगी पडटा अशें बरोवंक शकतात. कडुनीम कातीचे रोग बरे करपाक आमी ती वापरूंक शकतात, पानां वापरूंक शकतात. अडुळसा चड करून खोकली आनी जर आयल्यार ताची पानां वापरूंक शकतात. कोरफड व काटिकर व एलोवेरा कातीची ओलावा दवरपाक आनी जळजळ उणी करपाक ती उपकारता. उपरांत पुदिना म्हटल्यार मिंट. पोटाचे विकार जाले जाल्यार ते मदत करतात. हांतली खंयचीय तुमी वापरूंक शकतात व दुसरी तुमकां खबर आसा जाल्यार ती वापरूंक शकतात. दुसरें तुमी शाळे भोंवतणच्या परिसरांत भोंवन थंय दिसपी झाडांची वळेरी म्हटल्यार लिस्ट दिवन ताची म्हायती बरयात. आतां तुमच्या परिसरांत भोंवतणी शाळे भोंवतणी कसलीं झाडां आसा ती तुमकां खबर आसतली. आंबो आसलो जाल्यार शाळा परिसरांत सावळी दिता वो आमकां खावपाक आंबे दिता अशें बरोवंक शकतात. माड आसलो जाल्यार गोंयांत चड प्रमाणान दिसपी झाड म्हणटा तें माड. ताच्या पासून आमकां उदक आनी खोबरें मेळटा वो नाल्लाचें चून मेळटा अशें बरोवंक शकतात. उपरांत गोंयांत सारकें फेमस झाड म्हणटा तें दसवंतीचें. सो तें तुमकां दिसलें जाल्यार तुमी बरोवंक शकतात. सोबीत ताका दसवंतीच्या झाडाक फुलां आसतात. हीं फुलां देवाची पुजा करपाक वापरतात. उपरांत आनीक कसलें झाड आसता? पेराचें झाड, गोवा ट्री. ल्हान झाड ताका बरी गोड अशीं पेरां लागतात वो आमकां ती खावपाक मेळटात. तिसरें
वनस्पत खावपी जनावरांची वळेरी करून तक्टो तयार करात. वनस्पत म्हटल्यार प्लांट्स. सो प्लांट्स खावपी म्हटल्यार वनस्पत खावपी म्हटल्यार हर्बिवरस एनिमल्स. ती कोण? पयली जाली गाय. तण आनी झाडां पानां खाता. ती आमकां दूद दिता. दुसरो आनी कोण आसता? बोकडी. झाडाची ल्हान पानां खाता. आनीक दुसरी जनावरां जी तुमकां खबर आसा ती तुमी बरोवंक शकतात. म्हस बरोवंक शकता, पाडो बरोवंक शकता, हत्ती आसा जाल्यार हत्ती बरोवंक शकता. निमणें आसा आमचें पवळें. तुमचे कश्ट दोळ्यां आड केन्नाच वचनात म्हटल्यार कितें? हाचो अर्थ कितें? सो हाचो अर्थ तुमी केल्ले खंयचेच कश्ट, मेहनत, प्रामाणीक प्रयत्न केन्नाच व्यर्थ वयचे नात. कोण ना कोण तरी, कोण ना जाल्यार देव तरी तुमची मेहनत पळयता आनी ताचें फळ तुमकां सदांच मेळटलें वो केन्ना तरी मेळटलें. तुमची मेहनत केन्नाच नदरे आड वा फुकट वयची ना. The literal translation of this is, your hard work will never go out of sight. Every sincere effort, struggle, or dedication you put into your work is seen and valued. Your hard work will never go in vain or be wasted. It will eventually lead to success and appreciation.